आमी मडगांवां फूड फेस्टिवल म्हणून स्टार्ट केल्लो, जो काळांतरान आमी फूड आनी कल्चरल फेस्टिवल म्हणजे आमच्या भुरग्यांकूय बी वाव मेळची जावं कोणाकय जाणट्यांक कला सादर करपा खातीर म्हणून आमी स्टेज ऑफ स्टेज कार्यक्रम सुरू केले आनी वर्सान वर्स ताका प्रतिसाद मेळत गेलो. हाजे सगळे श्रेय तुमकां हांगा सगळ्यांक बशिल्ल्यांक हांव दिता. आमचो एकच हेतू जाता तितले सारस्वत बांधव आमी एका प्लॅटफॉर्मार हाडचे. सुरवातीक जेन्ना आमी फेस्टिवल करताले तेन्ना आमकां लोकांनी नांव दवरलें ते बामणाले फेस्त. हळू मागीर आमी लोकांक सांगपाक सुरवात केली, जरी हे सारस्वत कम्युनिटीन एरेंज केलें, ऑर्गनायज केलें, पूण सगळे बांधव सगळे कम्युनिटी हांगा येवपाक ओपन आसा, ताका रिस्ट्रिक्शन ना. आनी ही जेन्ना मॅसेज आमी पर्क्युलेट करूं शकले तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाकीचे कम्युनिटीज, बाकीचे रिलीजन, आमचे क्रिश्चन बांधव आसात, मुस्लीम बांधव आसात, हे सुद्दां आमच्या महोत्सवाक येतात, डिफरंट स्टॉल्स घाल्ले आसात, ताचो आस्वाद घेतात जेवणाचो. आमचे मित्र आसात ते आमकां सांगतात अरे जेवण बरें जाल्लें. स्टॉल्स प्रोफेशनल नॉन प्रोफेशनल प्रत्येक जाण आपले कलेन कितें तरी प्रेजेंट करपाचे प्रयत्न करता आनी ते सगळे सक्सेसफूल जाता ते पळोवन आमकां खूब आनंद जाता. येणारे काळांत आमी सारस्वत गोवा सारस्वत समाज म्हणून आमच्या भुरग्यां खातीर जशें आज आमी फेलिसिटेशन कार्यक्रम दवरलेलो, आवर्जून आमी देबे ग्रुप ऑफ कंपनीचे चेअरमॅन बाबा देबेक आपयल्ले, प्लस EDCचे MD आपयल्ले, जेणे करून गव्हर्मेंटाची सुद्दां कितें स्किम्स आसात त्यो आमच्या एंटरप्रेन्युरांक मेळच्यो म्हणून. एक गोष्ट आज आमचे सरकारान भितर सरकारचे लिडर हांगा आसात, दोनी आमचे सारस्वत आमचे लोक लिडर, तांचे मुखार परत एकदां म्हाका सांगून दिसता की आमचें एक बारीकशें स्वप्न म्हणना पूण आमकां एक बारीकशें आमचो विचार आसा. येणारे काळांत मडगांव सारक्या सेंटराक धरून एक सारस्वत भवन जावचें, ज्या जाग्यार आमी शैक्षणीक पावंड्यार, कला पावंड्यार आनी अन्य इवन आतां आमचे एक परीक्षक आदले हायर एज्युकेशन डायरेक्टर म्हजे मित्र भास्करबाब नायक हांचे कडेन हांव इंटरेक्ट करतालो. तांणी सुद्दां सांगलां की आमचे कडेन डिफरंट कल्पनाज आसा, आमी बसून करूं जाता जेणे करून आमच्या जे समाजाक उपयोगी पडूं शकतात, जावं ते मॅट्रिमोनियलांत आसूं जावं शिक्षणांत आसूं, कारण ते स्वता एक शिक्षण तज्ञ आसात. सो येणाऱ्या काळांत फूड फेस्टिवल, कल्चरल फेस्टिवलाच्या भायर तुमचे पर्यंत थोड्यो गोष्टी पावपाचे आमी प्रयत्न करतले. सगळे सारस्वतांक खबर आसा की तशें पळोवंक गेले जाल्यार आमी एक एंडेंजर्ड स्पिसीस. आतां पिसय बी कशी आहा, रानान पिसय बी कशें आसता, तशें बामण म्हणटा तो गोंयांत तसो एंडेंजर्ड स्पिसीस आसा, हें आमी एक्सेप्ट करूंक जाय. आनी आमी मातशें तशें पळोवंक गेले जाल्यार आमी हुशार ओपिनियन मेकर आनी जे कितें दूरदृश्टी आशिल्ली एक कम्युनिटी म्हणून आमकां लोक मानतात. म्हणटकीर आमकां जतनाय आसूंक जाय की कितें चल्लां, कशें राज्य चल्लां. आज तुमी 2 दीस पयलीं पेपरान वाचलां आसतलें, गोंयचे इतिहासान पयलेंदां आमचें अधिवेशन सुरवात जातना आमचो सभापती एक मंत्र्याचेर एटॅक करता. पण आमकां आनी गरज ना ओपोजिशनान बी उलोवपाक, सभापतीच ताचेर एटॅक करता. हें इतिहासांत केन्ना जावंक ना. अशें आमचें राज्य चालू आहा आनी त्या राज्यान आमचो बाब रोहन खंवटो मंत्री आहा, ते एक आमचे आमी खुशाल जावंक जाय. आतां हे सगळे हातूंत लोक आमकां कितें म्हणून पळयतात, लोक आमकां ओपिनियन मेकर म्हणून पळयतात, लोक आमकां एक हाय
मोरल आनी एथिकल ग्रावंड राखपी म्हळ्यार आमी कांय चूक करूंक शकना. जें कितें कला आनी संस्कृती खात्यान जालां म्हणटात तें जर हांवें केल्लें वो तें रोहनान केल्लें ताका केन्नाचोच पासार मारपाचें रस्त्यार करून हय हो ना हें सगळ्यांक खबर आसूंक जाय. सो हें आमी एक्सेप्ट करतना आमी आमचे कडेन एक सारको व्हडलो आदर्श गोंयचे समाजा कडेन आमी फुडें दवरतले. हो आमचो हावेस आसपाक जाय, आमच्या भुरग्यांचो हावेस आसपाक जाय की हायस्ट स्टँडर्ड हो आमचे कडच्यान येवंक जाय. तातूंत आमी सांगूंक शकना की आमी हांगाच्यान थंय गेले कित्याक आमकां देवान सांगलें. तें सांगतकर आमकांच न्ही ते लिडराकूच न्ही पूण सगळे समाजाचे लोक फकाणां करूंक लागतात डायरेक्ट खंयच्या देवान ताणें आमकां सांगलें. सो आमी अशें वी शूड नॉट बी द लाफींग स्टॉक ऑफ द गोवन कम्युनिटी. वी कॅनॉट बी द लाफींग स्टॉक ऑफ गोवन कम्युनिटी. गोंयचो जो समाज आहा ताका दिशा दाखोवपी हो समाज म्हणटा तो सारस्वत समाज आनी वी शूड बी प्रावड की आमी ह्या समाजांतले बांदव. आनी ताजे खातीर आज आमी बरे स्टँडर्ड जर दवरतले हें फेस्टिवल 20 वर्सां ट्रान्सफॉर्म जायत आहा. सपोर्टाक खूब मेळ्ळा, जी गर्दी आसा, जो एकवट आसा म्हाका दिसता कित्याक आमी एकठांय ना. देशान कितलेंय सांगलें आयचो फेस्टिवल सोंपलो की परत परत सगळे जाण आपापल्या वाड्यार आपापल्या कामान आपापल्या गांवी समाजाक एकठांय करपाक आनी समाजाक फुडें व्हरपाक हें स्वता आमच्या भितर एक तळमळ आसलो ना, एक धोरण असलें ना जाल्यार येता त्या दिसांनी आमचे खुबशे जे फुडली पिढी आसा ऑल ऑफ अस आर इंटलेक्च्युअल्स. सगळ्यांचे तकलेन शेणी आसूं ना नासूं ज्ञान आसा आनी तें ज्ञान फुडें वता आसतना ऑपॉर्च्युनिटी समज गोंयांत मेळना जाल्यार तो भुरगो भायर वता आनी जेन्ना तो भायर वता तेन्ना प्रश्न पडटा की ताजो फुडार आनी आमचे सारस्वताचें सांबाळप एकामेकाक जमतलें काय नाका. ताज्या खातीर जो पर्यंत आमी हांगा वी डोंट कम टुगेदर इट वील ऑलवेज बी अ चॅलेंज. विजय उलयता आसतना विजयान एसेंब्लीचो ट्रायल आजून मारून जालो. एसेंब्ली चालू जाता फाल्यांच्यान पूण एक 2-3 विचार ताणें मांडले. पूण तातूंत एक आसता की आज समज हांव आनी विजय राजकारणांत आसात जाल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता वी हॅव बीन फायटींग ऑल द ऑड्स. 8 वर्सां आमी बरोबर ऑपोजिशनान 2 वर्सां आमी दोगूय जाण बरोबर रुलिंगान आशिल्ले. आतां तो ऑपोजिशन आनी आतां हांव रुलींग आयच्या तारखेन तरी फुडल्या हांव नकळो आनी इल्ल्या दिसांनी हांव नकळो आनी इल्ल्याशान म्हयन्यांनी हांव नकळो पूण आयच्या तारखेर विजय ऑपोजिशन आनी हांव रुलींग जें आसा तातूंत एक आसा की दोगांकूय गोंयचो मोग आसा आनी गोंया खातीर कितें बरें जावचें आनी गोंयकारपण कशें सांबाळचें हें ताज्या विचारान जेन्ना ऑपोजिशन उलयता जाल्यार आमकां आज चान्स मेळटा रुलिंगाच्या हातूंतल्यान जाता तितलो फुडें विचार व्हरपाक. सगळीं बोटां एक नासतात आनी ताज्या खातीर मे बी कलिग्साचे एकट्याचो विचार वेगळो आसतलो पूण कमिंग इन पॉलिटिक्स इटसेल्फ टू मेक अ डिफरन्स इज समथींग दॅट वी हॅव स्टार्टेड. आनी म्हाका दिसता येता त्या दिसांनी फुडले समज आमी गोंया खातीर कितें करपाक जाय जाल्यार समाजा तर्फे तरी विजयान जशें सांगलां आनी देशान जशें म्हणलें की सरस्वत भवन जावपाची गरज आसा म्हणून म्हाका तरी दिसता हें सगळी काळाची गरज की सरस्वत भवन जावपाक जाय, बऱ्या पद्दतीन जावपाक जाय. थंय फक्त वर्साक एक न्हय जाल्यार वी नीड टू हॅव अ कंटिन्युअस डायलॉग्स डिस्कशन्स थिंग्स नॉट ओन्ली फॉर आवर समाज बट बेटरमेंट ऑफ गोवा, बेटरमेंट ऑफ द सोसायटी. आमचो खंय तातूंत हातभार आसा जाल्यार तुमी सांगचो. वी आर देर टू सपोर्ट दीस कॉज. आनी ज्या तरेन देश नवनाथबाई शर्मा सगळ्या वांगड्यांनी हें सुंदरशें कल्चरल फेस्टिवल सगळ्यांक हाडपाक बरोबर जो केला तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन. हार्टिएस्ट कॉंग्रेच्युलेशन्स फॉर हॅविंग ऑर्गनायज्ड द वंडरफूल सक्सेसफूल इव्हेंट. हांगा येता आसतना म्हाका दोग-तीग जाणांनी फोन मारलो की लोक आसा मरे थंय एका 2-3 इव्हेंट बरोबर चलतात म्हणून. हांवें ताका म्हणलें 5 जाण सुद्दां आसा जाल्यार हांव वता कित्याक हांवें उतर दिलां पूण 100% तांणी जो कार्यक्रम केला तो परत आसतलो म्हणून. आनी हांगा येतकर एक प्रूव जालें की सारस्वत बांधवांनी सगळ्यांनी सांगलें की खंयचेय प्रोग्राम आसूं दी आमी आज आमच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावतले म्हणून आनी उपस्थिती दाखयता. मिस्टर सारस्वत रनर्स अप टायटल गोज टू मिस्टर अच्युत नाईक दलाल.
तांचें नांव जावन आसा शौनक प्रभुदेसाय. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.